विशाल दवरूंक आमच्या लागीं सारके टॅलंटेड म्युझिशियन आसात. आमचो यंग अँड टॅलंटेड म्युझिशियन बाब एरॉन, आमचो तिनूय खेळाच्यो पार्टीचो म्युझिक डायरेक्टर अँड फर्स्ट ट्रम्पेटर बाब डॅनियल, आमचो रॉक अँड रोल ड्रामर बाब एडिसन, तसोच आमचो कीबोर्डिस्ट आनी मॅजिक म्युझिशियन बाब जोझफ. Here we go. 1, 2, 3, 4. सद्याक जमिनी वयले खेळ ताळगांव जावपाचो आहा आनी तूं ह्या हेजो डायरेक्टर जावना, सो तुका कितें सांगता दिसता? जमनी वेले खेळ हे आदीं जायत येयले आनी हे चडशे आमच्या सावथाक जाताले. सो आतां हे फावटी कितें जालां की आमचे टॅग जे तियात्र एकेडमी आसा ताणें एक कॉन्स्टिट्युन्सीनी आख्खे गोंयांत हे खेळ दाखोवचे म्हणून आमकां एक संदी दिल्या. आनी ते प्रमाणे आयज आमी आतां तालिगांव ह्या प्लेसीर हो शो दाखोवपाचे आसात. सो हातून एक आमकां बरेंपण म्हणल्यार की हातून सगळे न्यू टॅलंट आसतात थंय तांकां आपले परफॉर्मन्स दाखोवपाक मेळटा. आनी हें जावन आसा तें मूल जे फुडें वचून लायक तियात्रां जावं आनी व्हडले व्हडले परफॉर्मन्स तांचे दिवंक जाता. सो हांव हातून देव बरें करूं म्हणटा आमचे टॅग टिमी आनी आमचे प्रेजिडेंट आंटनी बरोबर ताणें ही आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिली की हे जे शो आसा ते आख्खे गोंयांत भर दाखोवपाक. आनी हांव आशेंत रावता असली संदी आमकां हेच्या फुडेंय बरे भाशेन आमची ही आदली परंपरा आसा तो कल्चर आसा असोच कोंकणी आमची भास ती सांबाळूंक आमकां आनीक तांचो सपोर्ट मेळटलो. आनी न्यू कलाकार जे आसात जी एक्टींग करपाक सोदतात आमची भुरगीं तांकां हाच्या वयर ही संदी घेवन ती मुखार पावतली आनी सगळें बरें जातलें म्हणून हांव आशें रावता. आयज तुज्या टिमीन कोण कोण आहा? म्हज्या टिमीन आसा म्हजो क्रू, आमचे म्युझिशियन आसात, म्हजे एक्टर्स आसात आनी आमचे सपोर्टींग स्टाफ आसा जो आमचे सगळें सामान काडटा घालता तें करून. सो आमचो म्युझिशियन मेन आसा तो ट्रम्पेटर म्हणटा तो डॅनियल बरेटो, तो ताणें आख्खी आमची म्युजीक रेडी केल्या. आनी तसोच आमचो म्युझिशियन कीबोर्डिस्ट आसा तो आमचो जोझफ आनी ताचे सांगता ड्रामर आनी आमचो सावंडमॅन मॅथ्यूज. हे सगळे मेळोन एक टीम कशी जावन आमी हे आमचो परफॉर्मन्स दाखयता. बाब तुजें फूल नांव सांगचें आनी डेजिग्नेशन? म्हजें नांव बासिलियो गामा, डायरेक्टर हे आमचे आयच्या कार्निवाल पार्ट्याचे. आमच्या पार्ट्याचें नांव आसा बरें वायट सोसूंक जाय नुरेच्याकी. हातून आमी हो कॉन्सेप्ट केला आमचे पार्ट्यान. एक आमी यंगस्टराक पूण एक केल्या आनी एक आमचो फॅमिली ड्रामा हातून सून आनी सासूमाय कशी झगडटात
आनी थर्ड प्ले आसा ती आमची लाफ्टर ही आमकां एंटरटेन करपाक सोगना एक कॉमेडी घालता आनी आमच्यो बऱ्यो मॅसेजूय आसात ह्यो पार्ट्यांनी आनी आमी आतां जायते कडेच्यानी ह्यो आमचो शो दाखयला ह्यो पार्ट्यो दाखयल्या तातूंत आमकां भरपूर एप्रिशिएट केला लोकांनी की बरो मॅसेज आसा बरी मॉरल आसा आनी अशेंच तुमी मुखार लोकांक दाखोवन आपली मनां बदलूंक पण वायट रस्त्यार वयतात आनी आपली प्ले करून तरी प्ले पळोवन तरी आपल्या जिवीत बदलूंक एक देख मेवता तशी दाखयलें म्हणून आमकां वाखाणला. सर आयज तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जमनीवेले खेळ हो प्रोग्राम जाल्लो TAGन हो प्रेजेंट केल्लो तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा एज अ चीफ गेस्ट तुमी प्रेजेंट आसले तुमकां कितें सांगचे दिसता ह्या पळय हे केल तियात्र न्हू अशें खूब आदीं आमी पळयताले कित्याक नॉर्थ गोवान असले चड नासले आतां हे पार्टी नॉर्थ गोवाक केला म्हाका दिसता हे सावथ गोवाक हे चालूच आसले मात हे फस्ट टायम म्हाका दिसता नॉर्थ गोवाक आमी पळोवपाक मेळ्ळे आमच्या लोकांक कमी हे केल तियात्र इतलें इम्पॉर्टंट न्हू की आदी न्हू म्हाका उगड आसा की ते अशें चोख पांदान एकटे जाताले आनी विदावट मायक बा ते तेंच्या दिनात हे करताले कित्याक ते शेत तियात्र करताले आनी देरेपेन म्युजीक वाजताले आनी देरेपेन तूं बॉम्बे पावलो कमी न्हू बॉम्बे देरेपेन तूं गोंया पावलो अशें अशें म्हणून तेन्ना ती बरी अशी मजा दिसताली आमकां आमी तेन्ना भुरगे आहले कळ्ळें न्हू आनीक हे पळय तेणी हें चालू दवरलां हें ट्रेडिशन आमचें आदलें हें गोवमेंटान आतां कला अकादेमी हें केलां स्पॉन्सर केला हें चड गरजेचें कित्याक न्हू आमची कोंकणी भाशा आमची ही जिती उरोंक जाय कमी गोंयानूच न्हू मात गोंया भायर कित्याक जेन्ना अशें तियात्र जाता न्हू तेन्ना कितें अवेरनस जाता आमच्या लोकांक खुबशे आमचे तियात्रीस्ट तुका बरें काम करता केन्ना कितें गोंयान कितें बरें घडटा वायट घडटा हें आमकां सगळें हे तियात्रा कडल्यान आमच्या लोकांक पावता कमी बऱ्यांतली बरी वस्त आमच्या ऑनरेबल CMच्या अंडर हे जाल्लेली आहा आनीक हांव थँक्यू म्हणटा ऑनरेबल CMाक कित्याक व्हडलें तुवें हे सायडीचे नोताकी तुवें घडोवन हाडले आनी हें एक बरी वस्त जावन आसा कित्याक की कार्निवालाची वस्त आमचें ट्रेडिशन आमचो कार्निवाल आमची असो जितो सदांच उत्सव